आज मनमानी करून मारगांव म्युनिसिपल काउन्सिल हे बीजेपीचे जे काउन्सिल आसा मडगांव आपली मनमानी करून आज ते न्यू रेट्स जे नोटिफाय केल्ले ते आज सगळं कलेक्शन करपाक लागिल्ले आसा. तांचे कडेन डेटा ना काय ना पण हॅपटेजली हे सगळे करपाक लागिल्ले आसा. आमी ऑलरेडी हे सांगिल्ले की इवन जो नोटिफिकेशन घातिल्लो तो फॉल्टी आसा, कितलेशे एरर्स आसा. हो जो नोटिफिकेशन घातलो तातूंत कितले एरर्स आसा. कॉरिजेंडम देखून काडनासतना हे ऑलरेडी कलेक्शन करपाक लागले एज पर न्यू रेट. आमी तो हो न्यू रेट 100% एग्री ना आनी आमकां दिसता की हो जाता तितले बेगीन विड्रॉ करचो म्हण. पयलीं सांगतालो काउन्सिल मिटिंगेर जेन्ना सांगिल्ले बायट दिल्ली तेन्ना आमी एलिगेशन घालताले तेन्ना चेअरपर्सन म्हणटालो की मडगांवच्या आमदाराक कांयच रोल ना म्हणालो. आनी काल तेणें स्टेटमेंट दिला न्यूज पेपरान की मडगांवचो आमदार ते भायर बीजेपीचो जो स्टेट प्रेसिडेंट आसा ताजे ब्लेसिंगान हे आमी करता म्हणून. सो हितून दाखोवन दिता की बीजेपीचे ह्या सरकाराचो हो फूल रोल आसा हे लोकांचेर ही हाय रेट लादपाक. आनी हेजेर आमी डिसायड करतात कित्याक आज जेन्ना बिजनस सारकी चलना लोकांनी त्या टायमार तुमी इतली प्रमाणान वाडयतात. काउन्सिल मिटिंगेर ते सांगताले की 15 to 20% हे म्हण. इवन रेजोल्युशनाचेर सांगता तो रेजोल्युशनाचेर सुद्दां बरयल्लें आहा पळय 10 to 15% वाडटलो म्हण. आनी एक्चुअल कितली जाला तें पळोवपाक मेळटा. म्हणजे इतली सगळी फोटींग कोणा ब्लॅक एंड व्हायट आसून मडगांवचो चेअरपर्सन तेजे भायर मडगांवचो आमदाराकूय सांगता आनी बीजेपीचो प्रेसिडेंट हे लोकांचेर हो हाय लादपाक सोदता. हे रॉंग जावन आसा आनी लोकांनी हाजेर चिंतपाक जाय. आतां तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार टॅक्साचें तुमी जाणा टॅक्स कितले वाडयला हायक केला. आमी आतां इतले दीस जाले पावल उखलला सावय बाबान सगळे आमी सगळे करून सगळे जितले मुवमेंट जाता तितले करून आमी आतां हो एक दबाव हाडलो. पूण तरी आसतना तांची आपली बापाची शाबतां आसाच ती सोडा करूनय तांकां जाय कितले कितें करता तें. आमकां मडगांवकारांक सगळ्यांक कितें समजता आनी कितें पळयिल्लें आसा. हे टॅक्स जाणा तुमी न्ही कशें कितें आतां सद्या आतां डेटा ना एनालिसीस ना काय ना. दुसरी खबर सांगता तुमकां 18 लाख खावन गेलो फाटल्या फावटी एकलो फेस्ताचे अशें चालूच आसा. मोबायल टावर आमी पेपराचेर वाचला मोबायल टावरांचे कांयच टॉप ना हिशोब ना ते पयशे गेले. मागीर सोपो म्हणटात ते ताजे पयशे आनी अशें जायते गजाली कोट्यांनी पयसो भायर आसा. ताजो 1 रुपया पसून हाडपाचें हांगा कोणाची हें ना लायकी ना.